आज हांवें शिवसेना पक्षांतले भितर आशिल्ले जे म्हजे पद वायस प्रेसिडेंट तशेंच स्पोक्समनशीप तशेंच शिवसेना पक्षाचे प्रायमरी मेंबरशिपाचे रेजिग्नेशन दिल्ले आसा। हे रेजिग्नेशन दिवपा मागचे कारण आसा की म्हाका एक्चुअली 4 वर्सां ह्या पार्टी भितर आसा, पूण म्हाका ह्या पार्टी भितर जी गोंया खातीर गोंयकारां खातीर जी तळमळ आसा ती म्हाका दिसना। आमी पार्टी भितर हांवें रावले, हांवें काम करपाक पयलें, पूण म्हाका दिसना की जे लिडर हांगा येतात ते फक्त लिप सर्विसिंगा येतात, दे आर नॉट सिरियस अबाउट द गोवन आनी गोवन्स इशू। सो म्हाका दिसता की शिवसेने बरोबर फ्युचर रावप हे गोंया खातीर फ्युचर ना शिवसेनेक। सो रायट नाव हांव म्हजे स्वताचे एज अ राखी प्रभुदेसाय नायक म्हणून हांव म्हजे कॉन्स्टिट्युएंसीतले लोकां खातीर तशेंच गोंयचे इशूज घेवन हांव मुखार वतलें। सो सद्याक हांवें म्हजे खंयचेच पार्टी भितर हें ना, सद्या हांव इंडिपेंडंटली म्हजे हे प्रवास आसा। आनी हे डिसिजन घेवपा फाटलें कारण म्हणजे हांव म्हजे एसेसमेंट चालूच आशिल्लो, पूण जेन्ना म्हाका खरे अर्थान जें प्रूव जालें की शिवसेना इज नो मोर अ फ्युचर ऑफ गोवा, सो त्या दिसा ताका लागून हांव पार्टींतल्यानच रिजायन जाता।